आयआयटी करतलेच म्हणटा आपूण जबरदस्त आनी आमचे विरोध करता विरोधी हांगा येवन आमच्या कडेन उलोवची मेळाले आनी भायले येवन सपोर्ट दिता आमकां म्हणटा आमकां भायले सपोर्ट दिना आमीच विरोध करता भायले बेश्टे येता उलयता वयता ते आमकां लागना आमकां विरोध करिना न्हू ते तेन्ना ती म्हणटा लोकांनी आमकां शिकयल्या म्हणून आमी हें करता आमी आमच्या देवाच्या जमनी आमच्या सगळ्या हेका आमी करता आमचें तेन्ना आरती गोलकार आमच्या कडेन येवचे आनी उलोवचे आवाज करूया आखे गोये आतालोया उजो आवाज करूया आखे गोये आतालोया